श्री बेताळ देवाची मूर्ती श्री पैंगीण काणकोण गोवा हांगा हाडटात. ह्या वेळार जमिल्ले भक्तगण श्री बेताळ देवाची मूर्ती हाडटना जमिल्ले भाविक सेवाजन महाजन सगळे येतात. मोठ्या उमेदीन हाडिल्ली विठोबाची मूर्तीची श्री बेताळ देवाची मूर्ती हाडटना कर्नाटकाच्यान गोंयान हाडटाले. ह्या वेळार महाजन भक्तगण सेवाजन हांणी लायिल्ली मोठी उपस्थिती तुम्ही पळोवपाक शकतात. श्री परशुराम पंचग्राम दैवतांत आमचे ग्रामदेव नारायण देव तशेंच सगळी समस्त परिवार देवता आनीक हांची कृपा प्रसादान आनी स्वामीजींचे आशिर्वाद तशेंच सगळ्या आमच्या बेताळाचे भावीक जे वर्ग आसात तांच्या सहकार्यान आज एक मोठें आमी जे 5 वर्सां पयलीं एक संकल्प केल्लो की बेताळ देवालय आनी आदिपुरुश देवालय हें बांदपाचो. हो आज पूर्ण जाता आनी सद्याक ह्या देवालयांत आतां 28 ते 1 मे 28 एप्रील ते 1 मे हांगा ह्या प्राणप्रतिश्ठा विधी सोहळा संपन्न जातलो. ह्या निमित्यान जी नवीन मूर्ती बेताळाची केल्ली ती सदाशिवगड हांगा प्रसाद मडकईकर हांणी आपल्या मुर्तीकारांक घेवन बऱ्या पद्दतीन मूर्ती केली आनी आज त्या मूर्तीचें आगमन ह्या बेताळ देवालयांत जाल्लें आसा. ही हाडटा आसतना मोठी मिरवणूक हजारांनी लोक ह्या हातूंत सामील जाले आनी बरी उत्साहान उमेदीन आज ही मूर्ती हांगा पाविल्ली आसा. आतां रोखडेंच 28 तारखे साकून प्राणप्रतिश्ठा सोहळा संपन्न जातलो. पयली दिसाक इतर सगळे धार्मीक विधी जातले आनी 29 तारखेक कलशारोहण जातलें. ताजे नंतर 30 तारखेक धार्मीक विधी आनी 1 तारखेक 1 मे ह्या दिसाक सकाळचे 9:30 मूर्ती प्राणप्रतिश्ठा जातली. ताजे नंतर महापुजा जातली. सगळी आयिल्ल्या सगळ्या भाविकांक महाप्रसादाचें वांटप जातलें आनी सांजेची महापुजा जावन हाजी ह्या कार्याची समाप्ती जातली. ह्या दरम्यान त्या दिसाक 1 तारखेक सगळ्या भाविकांक आनी सगळ्या देणगीदारांक हांव हात जोडून नम्र विनंती करतां की तांणी ह्या सुवाळ्याक मुजरत हजर रावचें, देवाचे आशिर्वाद घेवचे आनी ह्या बेताळाची सासाय जी अशी आसा की हें सगळें काम जें बेताळानच करून घेतलां अशें आमकां दिसता आनी तो हाज्याय फुडें सगळ्यांचें हें काम करून घेतलो. ह्या 4 दिसां दरम्यान सांजेचे वेगवेगळे सांस्कृतीक कार्यक्रम आसात. 28 तारखेक 27 तारखेक खेळ जातलो दशावतारी. 28 तारखेक मेघा संगीत केंद्रा मार्फत मेघा स्वर संगीत हो कार्यक्रम जातलो. 29 तारखेक श्री वेताळ गाथा म्हणजे बेताळाची महात्म्य सांगपी एक खास कार्यक्रम आसतलो. आनी 30 तारखेक श्रद्धानंद विद्यालय आनी स्वरधारा पेडणे हांच्या संयुक्त विद्यमान आयोजीत केल्लो एक पंचग्राम गाती गीत रामायण हो संगीत आनी नृत्याविष्कारपूर्ण कार्यक्रम जातलो. तशेंच 1 तारखेक सभा कार्यक्रम जावन सांजेचें मागीर 6 वरांचेर नाटक आसतलें आनी ह्या कार्यक्रमाची सांगता जातली. टायमींग सांगलेली सद्दां जे सांस्कृतीक कार्यक्रम जातले ते 6 वरांचेर सुरू जातले आनी 30 तारखेक खास ह्या निमित्यान जी आमी स्मरणिका काडी आसा ताजें प्रकाशन श्रीयुत रमेश सप्रे हांच्या हस्ते त्या दीस जातलें आनी ह्याही कार्यक्रमाक सगळ्यांनी हजर रावचें अशें हांव सगळ्यांक नम्र विनंती करतां.